एंड वेलकम बॅक टू लायफ विथ प्रांज. आयज गणेश चतुर्थीचो डे 2 आशिल्लो. रेडी बी जावन हांव सकयल गेलें आरतीक, जाल्यार ही दोगांय आदींच बसलेलीं. ह्यो आशिल्लो आयचो मेन्यू. मागीर जाली आरती स्टार्ट. आरती बी जावन मागीर आमी धाकट्या भयणीक आनी भावांक वाडले आनी मागीर आमी बी जेवली. वर्साच्या वर्सा आमी रिल्स करता, सो हांगा बसून आमी डिस्कशन करतालीं ह्या फावटी खंयची रील करपाची ती. आनी मागीर खूब डिस्कशन जावन आमी फायनली एक रील ठरयली करपाची. मागीर राती आमी आमच्या धाकट्या भयणी भावां खातीर दवरलेलें एक ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन, सो हे हांगा जज करतालीं. त्याच्या मागीर आमी हांगा सगळीं जाणां बसून नेक्स्ट गेम खंयची दवरपाची ती चिंत्तालीं आनी आमी गेम दवरलेली स्पेलिंग बी कॉम्पिटिशन. त्याच्या मागीर बसलीं आमी सगळीं भजनां. आनी आयज भजनाक स्पेशल आसलेली उसळ आनी पुरी. मागीर आमकां येतालो बेजार म्हणून आमी गेलीं खेळपाक एक गेम. आमी स्टार्ट केल्लेली रातच्या 12च्या मागीर आनी खेळटा खेळटा आमकां जाल्लेली सकाळची 5. ह्यो दीस असोच गेलो हसत आनी बरो. दॅट्स ऑल फॉर टुडे. थँक यू फॉर वॉचिंग.